नमस्कार. आज हांव तुमकां 2 चिल्ल्यां काणी सांगता. एक गांव आशिल्लें. त्या गांवांतू 2 चिल्ली आशिल्लींची. एकलील नांव श्वेता म्हणू आनी एकलील नांव कलावती म्हणू. श्वेता तिगेल नांवा मुणकेची गोरीची, चंदी आशिल्ली पळोवच्याक. कलावती काळसालीची, लक्षण आशिल्ली जाल्यार काळसाळीच आशिल्ली पळोवच्याक. श्वेताक तिगेले बण्णा वयली, तिगेल रुपा वयली भारी सोक्क आशिल्लें. तिणें केन्नाय कलावतीक किडोवचें. पळय हांव कितली गोरीची, तूं आमगेल सावळी मुणके काळसाळीची म्हणून हिण किडोवचें आशिल्लें तिका. जाल्यार तांगेली दोस्ती कितली आशिल्ली म्हळ्यार कलावती कोप्पाना आशिल्ली. अशी वरस वता गेल्ले आनी ह्यांनी चिल्ल्यो व्हड जाल्लींची. जाल्यार इतले वर्सां मदेर वरा श्वेतान ती किडोवच्या बेनी आशिल्लें. एक दिसू पेंटांत वता आसतना एक चिल्ली तांगेले एदोरूच आशिल्ली. तावळी कलावतीन तिका दाखयलें, ते चिल्ले पळय म्हणून. ते चिल्लेले रूप बण्ण पुरा कलावती मुणके काळसाळे आशिल्ले. जाल्यार तिगेल गाल्लार एक धवे मच्छ आशिल्ले. तावळी श्वेतान सांगलें, तुगेल मुणके काळसाळी आस जाल्यार तिगेल तोंडार पळय ते धवे मच्छ येवन कितलो हळशीक दिसता, रोग येयलशी म्हणली. तावळी तिणें म्हणलें, वय तेंची अंतर अशे बण्णांतू हांव काळी आशा पुरो जाल्यार तुगेले एक सान बण्णाचे मच्छ मिगेल तोंडार येयल्यार रोगशी दिसता. तेंची मिगेल तोंडारी तुगेल तोंडारी मिगेल बण्णो म्हळ्यार काळे बण्णो सान मच्छशी येयल्यार ते तुगेले रूप आनीक चड करतविना रोगशी दिसना. ताकाची प्रति एक बण्णाक ताजे विशेशते आस तांकां किडोवचें नज म्हूण ती तिका सांगता. तें आयकल फुडलें तिका दिसता, वय हांव केल्लेली चुकी म्हूण आनी बेजार न्हू ती कलावती लागीं क्षम निमगिता. म्हाका क्षम करी हांव इतले दीस तुका किडयलेलाक म्हणून. तावळी तिगेल दोस्त म्हणटा, आसूं तें पुरो जाल्लेले विशय विसरया म्हणून. हे काणीचें तात्पर्य आमी आमगेल बण्ण रुपा वयली मस्त सोक्कू करूं नज म्हणून. तुमकां काणी खूश जाला म्हूण लेखता. आनी एक काणी ओटू आनी एक पंत मेळया. नमस्कार.